नमस्कार. कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रांतप्रतिशराशाय गोविंदाय नमो नमः. हांव सिद्धेश श्रीनिवासाचार्य त्या देवस्थानाचो पुजारी अर्चक. परंपरापासून हो चिखलकालो आषाढी एकादशी आणि द्वादशी असो हो उत्सव 2 दिसांनी मनयतात. आणि ह्या उत्सवाक कितली वर्सां जाली हें आमी कांयच सांगूंक शकना. म्हणजे परंपरापासून चलीत आयिल्लो आसा. म्हणजे चोडणा देवळां आशिल्लीं, चोडणेच्यान मयां गेलीं, मयेच्यान हांगा आयलीं. पूण मयेच्यान जेन्ना हांगा आयलीं तेन्ना पासून हो चिखलकाल्याक सुरवात जाल्या हें हांव सांगूंक शकना. ताज्या पयलीं थंय हो नासतलो. हो हांगा आयलो, माशेलान जेन्ना आयलो तेन्ना पासून हो आमचो चिखलकालो सुरवात, आमच्या जाणट्यांनी हो चिखलकालो सुरवात केलो. आतां चिखलकालो सुरू करपाचें तात्पर्य कितें आसतलें की हांगा हो बालगोपाळ, आनी बालगोपाळान पयलीं सगळे तांगेले संवगडी आसताले पळय, पेंद्या आनी सगळे श्रीधर सगळे आशिल्ले. तेन्ना तांचे बरोबर तो मक्कन म्हणजे आमचें लोणी खावप, चोरून खावप, हें खावप आनी ते खेळ करप सगळे. हेंच आमच्या जाणट्यांक कितें तरी प्रेरणा जाली आसतली. आनी हो एकादशीचो 24 तासाचो भजनाचो आमचो उत्सव जाता. द्वादशी दिसा हो चिखलकालो पारंपारीक आमचे सगळे थळाचे उत्सव, थळाच्यांचो आमचो गांवचो वाड्या वयलो उत्सव. पयलीं हो वाड्या वयलो उत्सव देवूळ वाडो उत्सव. आनी सगळे जाणटे आमचे देवाक नाग दवरून सांगणे करप. सांगणे केल्या नंतर दिवली पेटप आनी दिवलीची पुजा जाल्या नंतर भजनाक सुरवात. 12 to 5 म्हणजे 24 तासाचो एकाम. सप्ताह म्हणजे 7 दीस. हो 24 तासाचो एकाम. आनी 12 नंतर तुवें पळयलां आसतलें 11:30 आमचे सगळे बालगोपाळ एक जातात आनी सगळ्यांक कुकूम लावन हरी विठ्ठल जय विठ्ठल म्हणटा. गोपाळ गडिया रे गोपाळ रे रे शिवून माझं गडी ओढत म्हणून असं तिला या रे असं हे करून ते सगळे जमून तेल लायता. ताज्या नंतर हांगा सगळे हरी विठ्ठल जे नाम गजर करून हांगा देवळाक एक प्रदक्षिणा करून दिवलेक प्रदक्षिणा करतात. ताज्या नंतर दिवलेंचे तेल सगळे प्रसाद म्हणून लायतात. आनी मागीर पटांगणाचेर वचून कोणे कोणेची गेल्या वर्सा उरलेले असतात ते येऊन ते बालगोपाल वाटतात, उडयता खाण. पयलीं पारंपारीक बॉल म्हणून आशिल्ले. चून पंचकाक ते घालप आनी ते भाजप. ते बॉलूच आसता. आतां कितें जाला बॉल अजुनूय येताच. ताजे बरोबर केळी हाडटा, कोण लागवड अशें आपापल्या हातूंत सगळें वाटता. आनी ताज्या नंतर आमचे पारंपारीक खेळांक सुरवात जाता. पयले वॉर्मअप जाता. म्हणजे कशें आहा बालगोपाळ कृष्ण कशें करता, पयलीं मक्खन घातालो गाणा ते सगळ्यांक दितालो. तशें पयलीं खावप आनी मागीर हो खेळ करप. तेन्ना पयलो वॉर्मअप जाता. सगळें दंड मारता, तेल दंड मार पुशप, म्हणजे वॉर्मअप पयलीं जावप. ताज्या नंतर मागीर एकामेकाक तेल काडटा अशें हातान ते. ताज्या नंतर अशें हात धरून रावता आनी ताज्या पंचान एक धाडप मनशाक, ताका ताणें धरप कोणें दुसऱ्याक. तो कसो वता त्याच प्रमाणे ताका धरप. सो तो खेळ कितें आता बोकणा एक धनुगर आसता ताका ती बारीक बारीक भुरगे घट धरतात. तो मारत रावता. ते सोडप आनी तांकां ओडून मागीर तुगेलो दोळ्यांक दोगांचे लेस बांदता आनी एकट्याच्या हातान ताळ आनी त्या ताळाच्या आवाजान ताका सोदून काड. मागीर एक व्हडलें सर्कल करता, फाटल्यान लेस हे घालप सोटप आनी तो कोण पळय समज थंय उजो कोणें कोण आसा ताका तो मारीत थंय हाडून बसप. मागीर रस्सी खेच करता. ताज्या नंतर मागीर चक्र करता. ताज्या नंतर बेडूक करता, बेडका. मागीर धंय म्हणून जाता. धंय दोन्ही जाणी माझ्या तातूंत मातशें थोडे एक वल्गर शब्द आसता म्हणजे ते पयलीं म्हणचे पडटा. आनी लास्ट न्हवरो व्हंकल जावन धंय हाडली कोण जाता. मागीर बालगोपाळ आमचे सगळे पावता आनी अशें तरेन हो चिखल करता. आरती जाता, प्रसाद करून आपापल्या घरा